बीजेपीचे गुंडाराज आमका नका बीजेपीचे गुंडाराज आमका नका आमच्या ऍक्टिव्हिस्ट रामबाब चाकोणकराचेर अटॅक जाल्लो आसा। मागीर तशेंच पळोवन गेल्यार शेल्लेकर बाबाचेर म्हापसा बीजेपीचे एक कार्यकर्त्यांनी त्रास केल्लो आसा। गोंयांत बीजेपी सरकार हो गुंडाराजा सरकार जावन आसा। त्या खातीर सगळे लोक म्हणटा आयज तेका मारला फाल्यां आमकां मारीत गाय। हांगा लोकांक सद्या सेक्युरिटी म्हणटा ती ना। त्याच खातीर आमी हांगा जमल्या सगळ्यांक सांगपाक की आमी सगळ्यांनी एक वोट जावंक जाय आनी एकदां फुडें वचूंक जाय। त्या खातीर आम आदमी पार्टी प्रोटेस्ट करता सगळ्या एक्टिविस्टां खातीर, सगळ्या गोंयकारां खातीर, सगळ्यांक एकवट हाडून की सांगपाक मेसेज दिवंक सोदता की जे रामाक आकोणकराचेर जाल्ले ते चुकीचे, जे शेल्लेकर बाबा कडेन केल्ले ते चुकीचे। सदांच एक पीसफुल स्टेट वळखताली। आता बीजेपीची पार्टी येवन सगळे गुंडांक ते एनकरेज करता। आयज आमच्या गोंयकारांक एक सोशल सेक्युरिटी म्हणटा ती ना। आयज जय रामा काणकोणकराचेर अटॅक जाल्लो हल्लो जाल्लो आहा थंय फाल्यां कोणाचेरूय जावं येता। आनी आमकां खबर आहा की पुलीस कितले आपल्याचें काम बरे भाशेन करतात पळय तें। सो आमी हे जो हल्लो आहा जो शेल्लेकराचेर जाला, धमकी जाल्या जावं रामाचेर हल्लो जाला ताचो आमी निशेध करता। आनी असली गुंडाराज पार्टी आमकां नाका। हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगूंक सोदता की आमी सगळ्यांनी एकवटान रावंक जाय आनी ह्या गुंडाराजाचेर प्रोटेस्ट करूंक जाय। आमी दाखोवन दिवंक जाय की आमी सगळीं एकवटान आहा, आमी भियेना म्हूण बीजेपी सरकाराक। कित्याक गोंयांत व्हडलें केन्नाच आमी पळोवंक ना। आयज आमकां इतली भिरांत घाल्या ताणीन इनोसंट मनशाक मारूंक रामा काणकोणकराचेर केला तो हल्लो सारको न्हय, ताचेर आमी निशेध मारता। बीजेपीचे गुंडाराज आमका नका बीजेपीचे गुंडाराज आमका नका बीजेपीचे गुंडाराज आमका नका